हाडात रजिस्टराक देवळात उठाचे कार्यकर्ते येतले आणि एकूच परत एकदा सांगता येयात मोर्चे घेऊन प्रकाश वेळीपाच्या घराचेर मोर्चे घेवन येवचो होय तांकां आव्हान जावन आसा. उटाचे प्रेसिडेंट प्रकाश वेळीप हांका साऊथ गोवा रजिस्ट्रार हांणी रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर काढली. उटाचे प्रेसिडेंट म्हूण तशेंच फायनान्स मॅनेज करपा पासून तांचेर रोख लायला. हाचेरूच उलयतना आदले मंत्री गोविंद गावडे म्हणटात, बहुजन समाजाचो आवाज दामपाचो कोणूय षडयंत्र करता जाल्यार तांणी तें थांबोवचें, ना जाल्यार तें तांकांच मेळटलें. रजिस्ट्राराक देवळान हाडात, उटाचेय सदस्य थंय येतले. आपूण परत एकदा सांगता, प्रकाश वेळीप हांच्या घरार मोर्चा काडा. आपले तशें आव्हान आसा म्हूण आदले मंत्री उलयले. अवॉर्ड घेतलो आपणाकूच, आपणेनूच हें केलें, कमिटीन तोच मेंबर आशिल्लो तेणेनूच अवॉर्ड घेतलो. इतलीं वर्सां तो पार्टीन आशिल्लो पूण पार्टीक तेणें केन्नाच हें करूंक ना, हेल्प करूंक ना. वॉट आर दीस ऑल एलिगेशन्स? सी पळय, हांव पार्टीक तांणी कितें हेल्प करूं ना तें करूं ना, आय कॅनॉट कमेंट ऑन दॅट. इट इज इंडिविज्युअल, तो स्वताचो वैयक्तीक तेजें मत आसपाक शकता, कळ्ळें न्ही. दुसरी गोश्ट, तो एवॉर्डाचेर जे कितें उलयतात पळय न्ही, पळय एवॉर्ड एक मनीस दिवपाक शकना. एवॉर्ड जर दितलो जाल्यार कमिटी आसता, तें RTIचे अंडर घेवचें. ताका एवॉर्ड तांणी स्वता दिल्लो आसा, घेतिल्लो आसा का ताका तो दिल्लो आसा, हेवूय चवकशी करची. प्रकाश वेळीपाची ही फक्त तांकां एलर्जी आसा, अरे तो त्या सहकार क्षेत्राचो महर्शी जावन आसा. अरे ताणीन ज्या आमच्या कश्टकरी समाजाक, शेतकरी समाजा खातीर जें काम केल्लें जें आसा पळय न्ही, म्हणून हांवें म्हणिल्लें हे सगळे जे लोक जे कोण उलयतात पळय तांकां एकठांय दवरले, एका तागडेन दवरले. आनी प्रकाश वेळीपाक एका तागडेन जर घातलो न्ही जाल्यार प्रकाश वेळीप खूब वयर आहा. आज ताका ऑल इंडिया लेवलाचेर तेज्या नेमणूक जाल्ले आसात, अखिल भारतीय ह्या संस्थेचेर. हें कितें सांगता? थंय तेणी इन्फ्लुअन्स लायलो. सहकार फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन तो चलयता. ह्यो कितें सांगता? अरे हांव एकूच गोश्ट सांगता, हांव हें म्हणटलो, जर ते जर अशें जर म्हणटात पळय न्ही, जे कोण जर म्हणटा पळय न्ही, हांव सांगतलो, परत एकदां सांगतलो, ह्या लोकांक प्रकाश वेळीपाच्या जोत्याच्या वाणा कडेन सुद्दां बसपाची लायकी ना. तेंच्यानी अभ्यास करचो आनी मागीर तेंच्यांनी एलिगेशन करचें. फाटलें कितें आसा तें कोणी ते बाकीचे कितें काडटात तें म्हाका लागना, पूण ताणीन जे ते वेळाचेर उटा संस्थेची जबाबदारी आनी सुत्र कोणी दिल्ली, गोविंद गावडेन दिवना. ते जे कोण मुख्य जे आशिल्ले तांच्यानूच ताज्या हातान सुत्र दिल्लें आहा. मदीं तो नाशिल्लो, मदीं दुसऱ्या कडेन आशिल्लें. ताका जे ते वेळाचेर कमिटी सांगता, अरे साहेब तूंच तें पळय, आनी तें अनअपोज जाल्लो आहा. तेन्ना सुद्दां इलेक्शनाच्यान तेणी तें फॉर्म भरलें आनी तो निवडून आयला ना. हो विशय आसा. कितें त्रुटी आहा पळय न्ही, त्यो त्रुटी आमी पयस करपाक शकता, पूण तें एलिगेशन घालनाका आनी लोकांक त्रास घालनाका. हांव परत एकदां तुमच्या सद्या माध्यमांच्यान सगळ्यांक सांगता, उटा ह्या संस्थेच्यो प्रत्येक गांवांनी बैठकी पयलूय सुरू आशिल्ल्यो, आजूय सुरू आसा आनी मुखारूय सुरू आसतल्यो. आनी एक तुमी यू हॅव बीन टायम एंड अगेन सेईंग रेजिस्ट्राराचो विशय हाडला तुमी, हितून दुसरे हेंचेर मोर्चा घेवन या पळोवया म्हणलें. इज इट दॅट गोविंद गावडे इज टोटली बॅकिंग प्रकाश वेळीप? ऑफकोर्स. अरे प्रकाश वेळीप हो उटाचो अध्यक्ष जावन आसा. तांच्यांनी एक प्रकाश वेळीपाचेर हो उलोवना. प्रकाश वेळीप कोणा खातीर उलयलेलो आसा? प्रकाश वेळीप हो संपूर्ण गोंयच्या अनुसूचीत जमाती खातीर, म्हणजेच गावडा, कुणबी, वेळीप ह्या समाजाचें तो प्रतिनिधित्व करता त्या उठाच्या माध्यमांतल्यान. एकटे प्रकाशाची उलोवप म्हणल्यारूच ह्या सगळ्या समाजाचेर उलोवप, आनी ही जबाबदारी म्हाकाय आसा, तेजें ज्ञान म्हाका आसा, तेजें भान म्हाका आसा. म्हणून हांव प्रकाश वेळीपाक 100% समर्थन करतलो. ज्यो काही गोष्टी ताणें उलयलेल्यो आसात, त्यो काही गोष्टी कडेन तो लोकांच्या हिता खातीर उलयलेलो आसा. ताणें उलोवप म्हणल्यार लोकांच्या भवितव्या खातीर उलोवप. फुडें फाटीं कितें आसा तें चर्चेंतल्यान सुटावे जातलो, कारण प्रकाश वेळीप्यान ह्या उठाच्या माध्यमांतल्यान बरेचशे पत्र वेव्हार केल्ले आहा. कोण डिनाय करपाक शकना, ताजो विटनेस हांवूय आहा. आनी एक म्हणून पळयत जाल्यार रायट फ्रॉम द डे वन जे भाशेन हें स्टार्ट जालां, अजुनूय चालू आसा, समवेर इट कनेक्ट्स गोविंद गावडे पॉयंटींग. काल देखून प्रेस कॉन्फरन्स हे जेन्ना तुमी मंत्री आले तेन्ना कांय उलयनाशिल्ले,
How come this happened now? नो कांय उलयना सॉरी यार म्हाका दिसता चुकीचो हें तुजो ज्या वेळाचेर हांव आमदार आनी मंत्री सुद्दां जाले पळय न्ही त्या वेळाचेर हांव तुम्ही एकमेव म्हणलात ते उलयना. हांव एक पळय त्या वेळाचेर एखादे इश्यू नासतले पण आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा पळय न्ही तें त्या वेळाचेर सातत्यान उलयताले खंयच बंद जावं ना. मनोहर पर्रीकर आशिल्लो किंवा आमचो दोतोर प्रमोद सावंत जो मुख्यमंत्री आसा ताजे कडेन सुद्दां सातत्यान फॉलोअप केल्लें आहा. इट इज नॉट मीन दॅट रस्त्यार येवन उलोवपाची गोश्टी गरज ना. आज कित्याक उलोवपाक भाग पडलें कारण तेंच्यांनी आज मर्माक हात घातलो न्ही रे. उटा संस्थेचे तुम्ही आज बॅनर वापरपाचे, सभा घेवपाची, लोगो वापरपाचो ना, रबर स्टॅम्प वापरपाचे ना, इथपर्यंत तुमची मजल पावली. कोण उलोवपाना, कोण उलोवपाना. सादी गोष्ट आसा न्ही रे. म्हणून हे उलोवप म्हणजे हो जो चिखल जो आज उखलो हे कोणी घेतला, जे लोक हितून इन्वॉल्वड आसा त्याच लोकांनी घेतले आसा, त्याच लोकांनी हांकां आतां सोल्युशन काडून हो विशय सादो आसा न्ही रे. So how you are watching or looking at a close eye on all this other? हांव डेफिनेटली सी हांव सदांच म्हणिल्लें आहा. परत एकदां हांव हे सगळ्यांक चॅलेंज करता. गोविंद गावडेन सदांच सांगिल्लें आसा पक्षापेक्षा म्हाका समाज मोठो जावन आसा. ह्या लोकांनी सांगचें पक्षापेक्षा आपल्याक समाज मोठो. चॅलेंज दिता हांव तांकां सगळ्यांक. म्हजी जर कोणाची गरज आसली जाल्यार हांव तुमचे खातीर हांव सदांच उबो आसतलो. पूण बहुजन समाजाचो जो आज आवाज जो आसा तो आवाज आज सप्रेस करपाचें षडयंत्र जर कोण जर रचता जाल्यार तेंच्यांनी तें कृपा करून रचचें न्ही. हेजे पलटवार तुमकांच तेजो भोगतलो अशें म्हाका तरी दिसता. कारण ज्या तरेन सगळ्यो काही गोश्टी आज आवाज अंडर करंट जो आसा तो अंडर करंट जर वयर जर आयलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक शॉक येवन शॉक लागतलो अशें म्हाकाय जर दिसता. आनी म्हणून हांव म्हणटलो की सांबाळून करचें. आनी हांव एकूच मागणी करतलो जे कांय गोश्टी हांवें डिमांड केल्लो आहा तुमी जर सत्यान जर आसा जाल्यार देवळान येवचें. म्हाकाय पळोवपाक जाय. दुसरी गोश्ट आनी एक गोश्ट हांव सांगपाक सोदतां तेवूय हांव मान्य करतलो. हे जे कोण कंप्लेंट जे फायल केल्ले आसात न्ही घडये एखादें उठ्ठ चुकलां आसतलें. 2 टर्म जी आनी एकूच गोश्टीचेर तांणी बोट दवरलेलें आसा की 2 टर्म कन्जिक्युटीव आसले म्हणून तें कॉन्स्टिट्युशनासूं आसा आमी हें मान्य करतलो. कारण हांवें तें केन्ना पळोवन नाशिल्लें. पूण यदा कदाचित तांकां खरें म्हणल्यार जो रजिस्ट्रार जो आसा हे प्रत्येक फावटी रिन्युअल जर कोणी जर केल्लें आसा तें रजिस्ट्रारान केल्लें आहा. म्हणजेच हातूंत भितर सरकारूय चुकिल्लो आसा. जर 2 टर्म जर तेच जर अधिकारी तेच जर अध्यक्ष जर आशिल्ले जाल्यार ह्या रजिस्ट्रारान त्या संस्थेक कित्याक केन्नाय सांगलें ना. हो अत्यंत महत्वाचो प्रश्न आसा. म्हणजेच मुळातूच रजिस्ट्रारचें ऑफिस जें आसा तें खूब चुकिल्लें आसात आनी आपली चूक धापपा खातीर तेंच्यांनी ही ऑर्डर दिल्ली आसा का. होय अत्यंत महत्वाचें. ह्या प्रश्नाचें सुद्दां उत्तर जें आसा पळय न्ही तें दिवप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. हाडात रजिस्ट्राराक देवळांत उठाचे कार्यकर्ते येतले आनी एकूच परत एकदां सांगता येयात मोर्चे घेवन प्रकाश वेळीवाच्या घराचेर मोर्चे घेवन येवचो होय तांकां आव्हान जावन आसा. आनी तिसरी गोश्ट गुलाम जावचे पेक्षा आपलो स्वाभिमान आनी अभिमान आनी ह्या समाजाचो ताटीचो कणो जो आसा तो ताठ जगपा खातीर तुमी जगचे. दुसऱ्यांच्या थिंक टँके वयल्यान विचार न करता स्वताची जी बुद्धिमत्ता जी आसा ती घाणान दवरचे पेक्षा स्वताच्या बुद्धिमत्तेचेर त्या समाजाक ही योग्य दिख दिवची इतलेंच म्हजें शेवटचें ह्या सगळ्यांक सांगणें जावन आसा. सांगण्या वयल्यान जर तेंच्यांनी हें जर केलें ना जर तांकां देवळान येवपाचो कितें जर तेंच्यांनी जो प्रश्न जो मांडिल्लो आसा जाल्यार हांव म्हणटो ते जर आयले घेवन आनी आमकां जर तेणी सांगलें किंवा प्रकाशाक सांगलें किंवा बाकीच्या सगळ्यांक जर सांगलें जाल्यार हांव म्हणटलो तांकां आमी खरंच सलाम करतलो. गोविंद गावडे तरी सलाम करतलो नाल्यार तांकां हांव गुलाम म्हणटलो. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक किंवा मंत्री पंच सरपंचाचेर जर टिका जर करना जाल्यार सर्वसामान्य मनशाचेर टिका करतले. हो एक ह्या लोकशाहीन जो वावरता पळय न्ही तेंच्यांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. दुसरी गोश्ट हे जे आज जे कोण काय उलयलेले आसात किंवा जेंच्यांनी आज कंप्लेंट घातिल्ले आहा तेंच्यांनी ह्या उठाचे चळवळीक कितलो सहभाग दाखयलेलो आसा तेवूय जाहीर करचें.
कितल्यो सभा तेंच्यांनी वाड्या वाड्यार वचून घेतिल्ल्यो आसात तेजी एक तरी देखा प्रूफ तेंच्यांनी दाखोवन दिवचो. जर तांकां जर दिसता अजुनूय आमकां उठा खातीर काम करपाक जाय, हांव तांकां सदांच सांगलां, जावं ते पॉलिटिकल मिशनान ज्या वेळाचेर ते म्हाका मेळपाक येल्ले त्या वेळाचेर हांवें तांकां उघडपणेन सांगिल्लें आसा, तुमी चलात फुडें, हांव तुमचे बरोबर आसा. किंवा गाकुवेदाचे चळवळीन तर गोविंद गावडे बरोच पयलो आशिल्लो, फक्त लिडरशीप जी आसा ती 2007 हांवें घेतिल्ली आसा, तेवूय हांव मान्य करतलो. म्हाका दिसता बरेचशे जाणां खबर आसा, मार्दोळा आमगेले तो आनंद म्हणून थंय, किंवा आमी खूब जाण आमी मिटींग घेताले, तातूंत भितर वाद ना. आनी कोणीनूच ते हांवेनूच केलां ते तुवेनूच केलां अशें म्हणपाची कांय गरज ना. पूण हांव परत एकदां हांव सांगतलो की उठा ही सगळ्या गावडा कुणबी वेळीप ह्या समाजाची संस्था आसात. फक्त शब्द कितें उलयल्या ताणीन हातीन घेवन म्हणिल्लें आसा, एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन, हें सांगपाक जाय. प्रकाश वेळीपान ही आपली संस्था किंवा ह्या 14 जाणांची संस्था अशें खंयच म्हणलें ना. आनी जर ताणें तशें जर म्हणलां जाल्यार लेट मी रेक्टिफाय, लेट मी सगळ्या हांव लोकांक सांगपाक सोदतां, तर तशें जावपाक शकना. ही संस्था सगळ्यांची जावन आसा. दुसरी गोश्ट, एमिकेबल जे सोल्युशनाचो जो विशय जो आसा, तो काही गोष्टी जे आसात पळय न्ही, हेजे पेक्षा हांवें म्हाका दिसता बरेचशा फुडाराक ज्या वेळाचेर हांव आमदार आशिल्लो, मंत्री आशिल्लो, त्या वेळाचेर फार्मागुडी टुरिजमाक हांवें बरेचशा फुडाऱ्यांची मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. कोणी प्रयत्न करूना अशें कोण म्हणपाक शकना. एकदां न्ही, दोनदां न्ही, तीनदां न्ही, 4 फावटी सुद्दां हांवें प्रयत्न केल्लो आसा. सगळ्यागेर हांव परत याद करून दितां, पांडुरंग मडकयकाराच्या घरान मिटींग जाल्ली आहा, म्हाज्या राजीव गांधी कला मंदिरान थंय मिटींग जाल्ली आशिल्ली, फार्मागुडी टुरिस्टान मिटींग जाल्ली, एन नंबराचेर आज मिटींग गोविंद गावडेनूच घेतिल्ली आहा. हे जे कितें विशय जे आज प्रलंबीत जे सरकारा कडेन आसा तेजो फॉलोअप गोविंद गावडे ज्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर जेन्ना आशिल्लो त्या वेळाचेर सगळे फॉलोअप केल्ले आहा. कागदपत्रांय आसा आनी रिस्पेक्टीव ह्योय सगळ्यो काही गोश्टी आसा. हें कोणीच डिनाय करपाक शकना. हांव इतलेंच म्हणटलो की उठा संस्था परत एकदा सांगता, खंयच्या एका राजकीय पक्षाक बांदिल्ली एकच संस्था न्ही, ती एक लोकांची एक चळवळ जाल्ली आसा. हांव इतलें म्हणटलो की दुसरी गोश्ट आनी एक तातूंत म्हणिल्ली आसा, कोण तो बार्बोजा म्हणटा तो, ताका प्रकाश वेळीपाची जर तांकां एलर्जी आहा, प्रकाश वेळीप एकटो म्हणल्यार उठरी, हांव हें परत तांकां सांगपाक सोदतां. आनी कितले मोर्चे घेवन येवपाक आसा, कोणाचेर कितें घेवपाक तांणी अवश्य येवचें. त्या प्रकाश वेळीपाच्या घरा कडेन जर येतले न्ही, थंय तुमकां माची बिची तुमची सगळी वेवस्था, फुलां बिलां सगळी ती उठा संस्थेचे सगळे पदाधिकारी करतले. तुमी येवचें, हें म्हजें एक मागणें आहा. कारण जो पर्यंत ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी करना तो पर्यंत म्हाका दिसता कितें सत्य आनी कितें चूक आहा पळय न्ही, हें लोकांक कळपाना. सत्ता ही 2 दिसांची आसा. आमकां ह्या लोकां खातीर शेगीत काम करपाक जाय. कारण गेली कित्येक वर्सां ह्या चिड्डल्ल्या माड्डिल्ल्यांचो आज आवाज जर जावन आसा जाल्यार उठा संस्था आसा. बरेचशा बहुजन समाजाचे वेगळे वेगळे जे घटक जे आसात ते समाज जे आसात, मागीर तो भंडारी समाज आसूं, मागीर तो खारवी समाज आसूं, किंवा एन नंबर ऑफ गावडा आसूं, हें आसूं, त्यांची सविस्तर रितसरपणे फूट घालपाचें काम आज पर्यंत चल्लें आहा. पूण आज उठा कडेन ते पयलेच फावटी येयल्ले आसात. पूण हांव परत एकदा हें सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, कितले हे शेड्डे पाड्डे गड्डे हे कितले एकठांय जर आयले किंवा तेंच्यांनी कितलोय रंग बदलपाचो प्रयत्न जर केलो जाल्यार उठा कडेन हे खेळपाक शकपाना. कारण ज्या उठान बरीचशी सरकारां घडयलेलीं आसात हेंवूय तेंच्यांनी मतीन धरपाची गरज आसा. आनी त्या संस्थेचेर मात फाटल्यान आड येवचें न्ही, इतलेंच म्हजी नमळायेची तेंचे कडेन मागणी आसा. परत एकदा सांगतलो, प्रकाश वेळीपाच्या बरोबर आख्खो गावडा कुणबी वेळीप हो जनसमुदाय आसा. आनी हांव म्हणटलो, जे हे लोकांची ज्यांनी ताजेर आरोप केल्ले आसात ताणीन आपली हिस्ट्री तपासून पळोवची. तुमी खंयच्यान खंय आयिल्ले आहा, तुमी खंय बुडिल्ले, तुमी आज तुमच्या फायद्या खातीर खंय खंय कोणाचेर आरोप करता. प्रकाश वेळीपान खंयच फायदो घेतले ना. प्रकाश वेळीप आपल्या हिंमतीचेर, आपल्या बुद्धिमत्ताचेर, आपल्या कामांतल्यान वयर आयिल्लो आसा. फुडें वचून जर हांव जर हांकां आज तांकां फक्त हांवें गुलाम म्हणिल्ले आहा. फुडाराक जर म्हाका जर उलोवचें जर पडलें जाल्यार हांव इतलेंच म्हणटलो, हांव तांकां क्वेश्चन मार्क घालतलो की तुमी खंयच्या तरी कोणाच्या सांगण्या वयल्यान मान हालयची न्ही.
आणि मान जर हालोवची पडली जाल्यार आमचे कार्यकर्ते जे आसात तुमचे घरान येवन जाप विचारपाची कापास्तादूय ह्याच कार्यकर्त्यांक आसतली. मागीर तो आमदार आसूं, तो मंत्री आसूं, मागीर तो जिल्ला पंचायत आसूं, तो सरपंच आसूं, किंवा तो त्या सरकारांतलो आनी कोणूय आसूं, आमकां तांचे कांय पडिल्लें ना. पण एकूच गोश्ट सांगता, ह्या समाजा कडेन वाट लावपाचो कोणी. तेच बरोबर ज्या पक्षान हांव आसा त्या पक्षा खातीर हांव कामूय केल्लें आसा आनी सदांच आमी काम करतले. दॅट इज अ इंडिव्हिज्युअल प्रश्न आहा. प्रकाश वेळीपेनू काम केल्लें आसात. म्हणजे हांगा कितें जालां, तारतंत्र म्हणटा तें कांयच ना. कोणाचेर उलोवप, केन्ना उलोवप, कित्या खातीर उलोवप, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी म्हणजे कितें जाल्लें आसा न्ही, ह्या सगळ्यांक तांकां फुलोवन धाडिल्ले आसात. जर फुलोवन जर धाडूं ना जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें येवन देवळान सांगचें आपल्याक बळजबरीन हाडूं ना म्हणून. हेवूय म्हाका तांकां चॅलेंज आहा, कारण हेवूय तितलेंच एक्सपोज जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांवें परत एकदां सांगता, हांव पक्षा खातीरूय आसा, समाजा खातीरूय आसा. कारण हेज्या पयलू आमी काम करून दाखयलेलें आसात आनी फक्त म्हाका हो समाजा खातीर आमी इतलेंच म्हणिल्लें आहा. ह्या समाजा खातीर गोविंद गावडेन 2 म्हयने कादय भोगिल्ली आसा. ह्या समाजाची दुख्खां हांवें पळयलेलीं आसात. एकंदरीत बहुजन समाज कसो रडटा तें अजुनूय हांव पळयतां. आनी म्हणून हांव म्हणटलों, भारतीय जनता पक्षाचें किंवा बाकीचे सगळे पक्षाचे कॉन्स्टिट्युशन जें आसा, प्रत्येक जाणां कितें आसता की बारीक लोकांक म्हाका वयर काडपाक जाय, बारीक लोकांक म्हाका वयर काडपाक जाय. आमकां अंत्योदय तत्वाचेर जर शेवटच्या भुरग्या लोकां कडेन जर पावपाक जर जाय जाल्यार ह्या लोकांच्यो वेदना, ह्या लोकांच्यो भावना आज समजून घेवन त्यांच्या खातीर काम करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. तेन्नाच आमी राष्ट्र किंवा गोंय किंवा आमचो देश जो आसा पळय न्ही, तो बलशाली जावपाक शकता. होय विशय आमकां तितूंतल्यानच घेवपाची गरज आसा. आनी हांव म्हणटलों, म्हणून जालो प्रत्येक जेन्ना समाज जेन्ना मोठो जाता त्या वेळाचेरूच सगळो देश मोठो जावपाक शकता. आनी प्रत्येकाक कोणी न्हू सांगचें, थोडे लिपोवन उलयतात रे की आमी समाज करनात, आमी समाज करनात. समाज बरेचशे जाणांक मोठो किडो आहा, भितरल्यान सगळें करता, भायल्यान कित्याक आमी साव, आमी उघडपणान उलयणारे मनीस. कारण त्या समाजाची दुख्खां हांव रडटा आसतना हांव पळयतां. आनी हांव स्वार्थी मनीस न्ही. म्हाका दिसता गोंयांतलो एकमेव आमदार आहा एसटी समाजाचो हांव उलयतां, ज्या आमदार जावन मंत्री जावन सुद्धा ह्या समाजाचें काम नेटान मुखार आयचे घडीक हांव सांगता तुका, फाटल्या जे कोण आशिल्ले नाशिल्ले तें म्हाका खबर ना, आयचे घडी सांगता, हांव सदांच पक्षाचें काम करतां आनी समाजाचें खंय खंय वचून. आनी तो बीन कितें भाशणां ठोकिना, ते मिटिंग्यो त्या ग्रामीण भागांनी वता, गांवांनी वता. म्हणून हांव एक गोश्ट सांगता, ह्या लोकांनी तें काम करचें आनी मागीर येवन उलयचें. आनी प्रत्येकाक अधिकार आहा. जशें आमी पक्षाचें काम करता, म्हजो पक्ष हो असो, म्हजो पक्ष तसो, तशें समाजाचें म्हज्या पक्षा कडेन हांवें किंवा म्हज्या सरकारा कडेन हांवें हें मागिलां. पक्षा कडेन कोणी हितून पक्षाचें मात सुद्दां काडीचोय हांगसर उल्लेख ना. हांगा येयला सरकारा कडेन जें दुखणें आहा तें तेंच्यांनी मांडिल्लें आहा. तें दुखणें आज पयस करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. ही जबाबदारी ह्या सगळ्यांनी घेवचें अशें म्हजें शेवटचें नमायेचें मागणें.